ज्याप्रमाणे काँग्रेसान आता म्हटला 27 30 सीट येतले त्याबद्दल तुझे म्हणणें कितें? कशें आसा त्या गोष्टीचेर हांव चड कांय उलोवपाक शकना. कशें आसा हांव इतलेंच म्हणटलों की हें कोणाच्या हातांत ना हें आमी आज पळयलेलें आसा. जनता ही जनता जनार्दन आसा. जनता ही माय बाप जावन आसा. फाल्यां सकाळ खंयचे एका पार्टीन म्हणलें की अमके अमके सीट येतले हें तेंचें एखादें स्वप्न आसपाक शकता. पूण लोकांचो जो सहभाग जो आसता तो खूब म्हत्वाचो आसता. आनी म्हाका दिसता वारंवार हांव तुमचे कडेन सुद्दां फाटले फावटी जनरल आमचे गोंयचें इलेक्शन जाल्लें आशिल्लें त्या वेळाचेर म्हाका दिसता ताज आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग टू माय ओन MP श्रीपाद भाऊ जे आमी प्रेडिक्ट केल्लें जें आशिल्लें त्या प्रमाणे जैतिवंत आज तो जाल्लो आसा. आय विल ऑल्सो कॉंग्रेच्युलेट टू द साउथ गोवा MP फॉर गेटिंग हिज विक्टरी बेस्ड ऑन द वोटर मायंडसेट. त्या वेळाचेर वोटरांचो मायंडसेट कसो आसा आनी सरकाराचे परफॉर्मन्स किंवा जे कोण आज तीस पार हें जें म्हणटा पळय न्ही तेंचें कार्य कितें आसा हेजेर तोल मोल करून इंडिया एलायन्स आमी फक्त भारतीय जनता पक्षा कडेन हांव तांचेर कांय उलोवपाक शकना. माय पार्टी इज स्ट्रॉंग इनफ टू कॉन्टेस्ट ईच एंड एवरी सीट आनी प्रत्येक जो सीट जो आसा तो जात तितले मोठे मतांनी मार्जीन घेवन आमी निवडून हाडपाचो हें आमचें एकमेव ध्येय आमी दवरलेलें आसा. आय कॅनॉट स्पीक ऑन इंडिया एलायन्स. आय कॅनॉट टॉक ऑन द इंडिया एलायन्स. आय एम ओनली गोईंग टू फोकस ऑन माय पार्टी. तशें भारतीय जनता पक्षाक तशें हाम कांय जालें ना. इट इज नॉट तशें तो कशें आसा आय एम बिफोर आय बिकम MLA I was having a very sound command on the Prayur constituency.